तुझे बी नाव घेता गो तितले रुसून रावू नका घेतलं तुझें नाव. मेन म्हणजे कितें आहा की सगळे महिला एक एक नाव घेवपाक लागल्यात. म्हाका दिसता म्हाजे तकलीन 10, 15, 20 हजार तरी नावां आसतली. इतलो आमचो जवळचो संबंद सत्तरीन आनी तुमी आमकां धरून दवरल्या. राग काडटा हांव, रुपेशाचे राग काडटा केन्नाय, पूण कित्याक राग काडल्यार हक्कानी राग काडटा, बेश्टे राग काडिना. तो राग येता वयता बी. आनी सत्तरीच्या लोकांचेर काय कोणाचेरय सत्ता आसतना सत्ताचो दुरुपयोग करूं नये कोणी. सत्ता हो लोकां खातीर आमी वापरूंक जाय म्हणून अध्यक्षान आमकां सांगलेलें आसा. आनी धर्तीचेर चला म्हणून आमी आमचें नेतृत्व आमकां सांगता. आनी धर्तीचेर वचून लोकां मदीं मिसळून लोकांचें कितें तरी बरें करपाचो आमी प्रयत्न आमी करुया. येता ते काळ 2 वर्साचो म्हत्वाचो काळ आहा आनी म्हाका खात्री आहा की तुमी सगळे आमकां साथ दितले. आनी जेन्ना साथ दिता एकूच हांव सांगूंक सोदता तुमकां की आमचे कडल्यान जे कितें अपेक्षा तुमची आसा ती अपेक्षा पूर्ण करपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो, आमदाराचो प्रयत्न आसतलो आनी पार्टीचे अध्यक्षाचे जे कितें मार्गदर्शन ते दिता टायम टू टायम ते घेवन एक एक गोश्ट आमी फुडें व्हरपाचो, आमी संघटना आनी मजबूत करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. पूण परत एकदां मिडियाक हांव सांगूंक सोदता, गोंय राज्यांत सनातन राज्य आनी सनातन धर्म स्थापन करपाचें काम आमच्या मतदारसंघांतल्यान आमी आयजच्यान सुरू करता. आनी वक्फ बील जे आसा ताका पूर्णपणे पाठिंबो आमचो आसतलो. आनी म्हाका खुशी जाता ती बील आयज आमच्या पार्लमेंटान ते पास जाता. आनी मागता आयज आमचे मदीं आमचे अध्यक्ष आयिल्ले आसा तेणी आमकां मार्गदर्शन करचें. हांव म्हाजें हांगाच हांव म्हाजें भाशण सोंपयतां. देव बरें करूं.